Like, subscribe and get notified. The villagers of Khanyale and Shirenge, who were on a chain hunger strike for the past 8 days to completely stop the illegal stone quarrying and stone crushing, called off the strike on Thursday. The Tehsildar of Dodamarg came to the agitators with a notice from the collector of Sindhudurg ordering the temporary halt to stone quarrying and crushing units. सिंधुदुर्गातल्या दोडामार्ग तालुक्यातल्या खांदेळ्या गावातल्या लोकांनी जे उपोषण करून एका बेकायदेशीर गजालीक वाचा फोडपाचे काम केलेले आसा. हांव त्या सगळ्या लोकांचे अभिनंदन करता, कारण हो गांव जो आसा हो सैमाच्या पर्यावरणाच्या आधारान जीवन जगपी कष्टकरी समाजाचो गांव आसा. आणि अशा ह्या गांवान अशा प्रकारचे विनाशकारी उद्योग धंदे जे आसा तांकां चालना दिवप ही पुराय चुकीची गजाल आसा. आणि एकंदर पर्यावरण क्षेत्रात काम करपी एक व्यक्ती ह्या नात्यान हांव ह्या लोकांचे अभिनंदन करता की तेंच्यांनी जी चळवळ सुरू केलेली आसा कायमस्वरूपी हे क्रशर हांगाच्यान बंद करपाची, ती खरीच बऱ्यापैकी चळवळ आसा आणि ती तेंच्यांनी एकसंग रावून फुडें नेटान व्हरपाची आणि यश तांकां मेळटलें हातून मातूय दुबाव ना.